lagu semangat agamis penega membawa artis bagi beberapa video bicara malam agamis kita Schubert Bello dancing di Salvador di Souza agamis kita Ronnie Wilma di Souza posisi sampai cuma ada kita agamis kita Valeri Pinto Putman Sambil agamis kita Ria Robi Fernandez bagi kursa zaman agamis kita Helen Rabelo Riti terbaik zaman agamis kita Helen Rabelo Leo anak Kristen baca agamis kita Vincent Robo anak Kudam David Rasnaca agamis kita Christian Burgi Pia Rabelo agamis kita Santa Rabelo Marcel Rabelo agamis kita Santa Rabelo Putman Sanul agamis kita Juliana Nasta Dewi Kamil Jamana agamis kita Francis di Susana Kudam Sanatan Jamana agamis kita Francis di Susana Kudam Posisi sampai Jamana agamis kita Francis di Susana Kudam Mary Lopez ani Natal Gereja agamis kita Jacinta di Susana Putman Sanul agamis kita Ruji Nirmala Silva Filomena Joshua ani Gereja agamis kita Prima Paul Arwa Monglo posisi sampai Jamana agamis kita Valeri Pinto CP Sudhir Raja agamis kita CP Shalini Putman Sanul agamis kita CP Shalini John Amit Was Totam Acha agamis kita Julie Bedalo ani Kudam posisi sampai Jamana agamis kita Joshua Pinto Bashir saya jadi sama di saja kerja satu Jos di Souza bagi kursa Zamado Isaac Rasta sama Tamado Stephen Oliveira sama Tamado Vivian Joshua Owen kerja Zamado Leo di Souza Jesurai Zamado Robin Parabel ya bagi maksudnya jadi sami magi Bapak ciri kita ciri Robin dan ciri Nabi Amen. Amca sunia Yesus Kristus ci kurban dewan semua. Ani pavitra kasih kotuk cek sampai naso. Percaya sampai naso. Moga chalo. Mundi mayak man karo. Ya doa naca satya desa. Yo peristacha meta kopi. Ek kutam jam sangat azamda. Aiki deवस्तुती मोरी आमच्या कुटुंबात ख्रिस्त भावना व्यक्त करून प्रेरणा देतात मनशान संपूर्ण जावंक भावार्थाची बुन्याद गरज मरये आपल्या पुतान जेजूक बुधवारकायेन आनी जानवायेन पाडयताना भावार्थांतूय पाडयलो मरये कुटुंबाची पहिली शिक्षकी जावन कुटाम सांबाळली हर एक वडिला आपल्या भुरग्यांक बरें शिक्षण दिवंक आशेता ह्या खातीर जायतो सॅक्रिफायस वाव करून भुरग्यांनी बऱ्या फुडाराक पावपाचे प्रयत्न करता आमच्या भुरग्यांक क्रिस्ती मौलांनी भरलेले शिकप दिवन शिगुणांनी वाडून देवाचो आदार ह्या पवित्र येवकरिस्ताच्या बलिदाना वेळार मागया Sebuah macam kisah bagi untuk Mother Teresa, which is sebenarnya mikir tahu ada diaspora asami शिक्षक असोदीस आचरण करता प्रत्येक जण आज होळी जनवायन करता असताना उडास कडेन आमकां शिकयल्ल्या सर्व शिक्षक असो आमी जे कितेंय आसा संवसारांत तांच्या आदारान आनी शिकयल्ल्या बऱ्या वाटेन आमकां आनी मार्गदर्शन दिल्ले वरवीं आमी आज ही सगळी पावल्या तर आज उडास कडेन स्पेस असो आणि प्रत्येक सण मागे मदर तेरेसा काँग्रेगेशन वसो एबिसाचे बलिदान बहुत बरी भेटूंक जाय आमकां सगळ्यांक भितर आमची पात्र म्हणून केली हर त्या काळात सगळा बढिया मावता की सर्व
जिवंत मकसूद आमकां सस्त्राच्या जिवितांत पावो
दोन्ही एकावन्न सुद्धा लोकांना शिकवून दिलं ताणे बोलवून सतत सिमाव सांगले दोन मूड काढलं आणि मास्ती दोन चिंचाळा देवले तर सिमाव म्हणाला हेच सगळी गात विकस जाल्यावर काहीच झाले तरी पण तुझ्या उदकाचे नाव झाड केला झाडा उडयले सुमास्तीची एक मोठी रास झाडांच पडली आणि झाडा भिजवून झाली तर दुसरे दोन्ही नसलेल्या आपल्या सणाने घेऊन आपला तुपा करेचे तांकां हात भाशेन ताणें आपले त्या आईले आणि सणाचा मेळोवन दोन्ही ताणी मास्ती भरली एक शेती दोन्ही पडून झाली हे पळोवन सिमोन पेत्रो जेजूच्या पांयां पडलो आनी म्हणालो म्हजे सुशिलो पयसर सुम्या हांव एक आरती मनीस ताणी धरलेले मास्तीची लाज पडून गोवानी म्हणजे सरादी सुमेस्त विस्मीत जाल्ले तेच वेळी सिमोनचे वाटेले जावन आसलेले देविदाचे पूत जाको आनी स्वामी विस्मीत जाल्ले तर जेजू सिमोन म्हणालो हे नाका त्या पुराण मनशान पाप केलो दोन्ही कडेन खटस सकट साडून ते जेजूचो फाटलो अनुकरण केलें देवाची मुरी आमकां देवाक स्तुती गावंक दिता नियाळ मुरीचे स्तुती कीर्तन पवित्र पुस्तकांतले मोलादीक वज्र मुरीच्या लोकसंगी बसलेल्या सरोंदराची वाट लागतली पूण आपूण त्या सरोंदराची आवय जातली म्हणून तिणें चिंतूंक ना आवय जावचें एक भाग पूण देवपुताच्या आवय जावचें एक विशेष भाग एकडेच ना देवपुताची आवय जावंक ना कळ्ळो तरी देवान मुरयेक आपल्या पुताची आवय जावंक दिसली ते देवाचे वैद्य दिले देखूनच एलिझाबेथीक मुरयेक स्त्रियां भितर तूं सदैव म्हणून नमान केलो देवाची दया माया मुरयेंतल्यान एक कीर्तन जालें सवेस कळशे बरे पळोवन तुजे थंय एक प्रबंध जालें आनी देवाक निमाशें आदर जालें देवान आमचे ती दाखयली दया माया विशेश ताच्या पुता मुखार आमकां दिल्लें नवें जिवीत ताणें आमचे थंय केल्लें व्हड कार्य देखून आमच्या जिविताच्या हर एक घडी ताका आमी दिनमासचे वाजवी आनी निती प्रकार कश्ट दुखांत आमी देवा लागीं मागता पूण आमच्या सुख संतोशान ताका दिनमासून विसरता णव पडकार जेजूचो उपकार भावून विसरल्यार आमी जायते फावटी देवाक अनुपकारी जाता पूण मरी तिच्या देखी बरी जिणेक उपकारी काळजान आनी दिनवाशी मनान आमी देवाक वापरलो आनी आमचें जिवीत ताका मानवाचें कीर्तन करून उलयता देवाक आमच्या होगळापाची वा वापरण्याची गरज ना आमच्या होगळापा वरवीं ताची महिमा सडना पूण देवाक दिनवासने वरवीं ताच्या कृपेन आमी वाडटा आनी ताची सरीत देणी घेवन आमी योग्य जाता मुरयेता देवाची स्तुती गावंक आमी शिकया आनी आमचें जिवीत देवाची दया माया गावचें एक कीर्तन करुया मुरयेच्या स्तुती गिताद्वारे तिच्या काळजाच्या आंतरेक सुमेर उभारले ह्या वेळार आमचे मागणे काळजाच्या आंतरेक सुरेश करता उभारले मोगाळा बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्याने क्रिस्ती परदेच्या आत्माची जबाबदारी पाळच्यान खरे गवळे जावन वाट दाखोवंक तांकां तुजे कृपेन वर म्हूण मागता बाबा आमचे मागणे आय सर राजकीय मुखेल्याने तांकां दिल्ली जबाबदारी निस्वार्थपणे पाळून एक आदर्श समाज रूपीत करून तांकां तुजे हात्यार हाड म्हूण मागता आमच्या क्रिस्ती भुरग्यांनी लौकीक शिकपा सवे क्रिस्त शिक्षणाक उर्बेन येवन क्रिस्ताची मौल्य आपल्या जिवितांत रुता करून तांचे थंय बरें मोल रच म्हूण मागता आज आमी शिक्षकाचो दीस
आचरण करताना कणिकरच्या त्यागात आणि सेवेत तुझे आशीर्वाद दे. तुझ्या पुता जेजू परी भुरग्यांसत आणि वर्तणूक कर. बरी मौल्या भुरग्यांच्या काळजात घालून तांकां तुझ्या कृपेन घर म्हणून मागता. शिकपा खातीर आनी दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर वर्गवान वापरच्या सर्वांक कुडी आत्म्याची भलायकी, कामांत भद्रती आनी भवताचे कायदे पळोवन तुका विश्वासी रावून तुजे कृपेन घर म्हणून मागता. ह्या योगरिस्ताच्या मेजा भोंवरी एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी तुज्या पावण्याक सरी जावन क्रिस्ती मौल्यांनी भरलेले खरे कृपा जिवीत जीव आदार दी म्हणून मागता. त्याच्या दिसा आमकां कितें गरजेचें आसा तें तूं पावकर की आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. पान सांगो 120 आनी 151. Amen.
आपले स्पेशल कस्टमर शुभेच्छा आणि ताळेबंद केलो तुका ते वाचून आवडलो तो आपल्याची साथ दिलो आणि बरें हो मी सगळे सांगया आणि ही म्हजी कूड तुमचे बसोन स्मरण करची हे सूर्याच्या वाजत असताना एक नाच घेतली तुका नव्याने वाचलो ती आपल्याची साथ दिली आणि बरें आम्ही सगळे स्त्रिया आणि आपले पेय ही म्हज्या रक्ताची काच नव्या सशक्तीकरणाची गरज हक्काच्या नुकसानाच्या तुमच्या पासून आणि सगळे पक्षापासून व्यवहार होतले हे म्हजें उदाहरण
या शिर्डीच्या जेवणाच्या वेळेला तुम्ही सगळे
परमेश्वरा देवा तुका जेजूची आवय जावन वेंचून काडली आनी सदांच बरें तुका नेटली ह्या खातीर आमी तुजे सगळ्यां संतोश पावता आनी देवा बापाक अर्घ दिता तुज्या सर्व वरवीं तुज्या कुटुंबाक तुवें संतोश हाडलोय तुजे जिणेंत चडणुकाराची आवय जावन जन्मळाक तुवें उपकार केलोय आमची सुरवण जावन तुवें साथ दिलोय ह्या खातीर आमी तुका उपकार दवरता हांव सगळ्यांची विचारता जीवन प्रसारून देवा मुखार संपूर्ण क्रांती जाली आनी देवाच्या कुशेक तुज्या जिणेंत पयलो जल्म दिलोय त्या खातीर क्रिस्ताची तुजी जिणी आमकां प्रेरण दिता देखून तुका क्रिस्तांव कुटुंबाची आवय जावन उरले आसता आमच्या कुटुंबाचेर देवाची दराळ आशिर्वादां मागून धाडत आमच्या कुटुंबांत मौन एकवट आनी सेवेचो मनोभाव करूंक आमकां प्रेरण दी कुटुंबांत संतोशाक कारण आसाची व्यक्ती आमकां कर हे बाळक मरिये तुजे बरे क्रांती जावंक आमकां शिकय देवाच्या उतराक पाळो दिवन त्या प्रमाणे आमची जिणी वाडोवन हाडूंक आमकां आदार दी सर आमच्या कश्टांत दुखांत विघ्नांत आनी आत्मरात आमकां पाव आमच्या जिणेक गरज पडचें सर्व तुज्या रक्ता लागीं वागून धाड हे स्वादीक बाळक मरिये तुका मान करून व्हडा संतोशान आमी फुलां हाडून आयल्या आतां ती तुका भेटयता ही ल्हान गाडी तुका मागो दिवन मागता कशी ही फुलां तांची सबाय आनी तांचो परवड आपल्या भवानीक आसार करता की तशें आमच्या बऱ्या उतराचो कन्याचो आनी बऱ्या जिणेचो परवड आमचे भवानीक प्रसार जायचो कर देवान तुका केल्ल्या परमेक करपे बरे फाद आमचे मागणे मेळीन आयक आनी तुज्या काळजाचे बरेपण सस्ताच्या सस्ताक वगळचिता आमेन Sarkar saga tame
आमचं निष्पत्तुरा सजोगाडी आणि आमचे तुझ्या शिक्षिता शांती वास्तवस पडून नका समान मरे कृपेल करले सभी तुझे समर्थ आश्रय मिते तू सदैव आणि सदैव फॉलच्या इच्छेचे महिमा बापा आणि पुत्र आणि पवित्र स्वादी